आमची मिसा हरी एका आयतारा टीव्हीर येतात पळयलां गी खंयच्या चॅनलार नम्मा टीव्हीर हरी एक आयतारा सुखान आसतना आमी 5 सावन 6 वरार आयतारा संजेर आनी सोमारा 4 तावन 5 नम्मा टीव्ही आसल्ल्यांक मेळटा देखून आमकां लोक तुमी तुमची बर्थडे एनिवर्सरी तें बरें आसा जाल्यार स्पॉन्सर जावयेत मीस स्पॉन्सर करियेत वा दाईजी वोल्डर प्रोग्राम येतात पळयलां गी दाईजी वोल्डर दैवीक स्पर्श म्हणल्या नांवान डिवायन टच कुटुंबा सवय मागणें येता एक सारदान वा शिकोवन कालय अर्द्या वराक सकाळी 7 तावन 7:30 उदार म्हणचे आमी जायसे देवान शिकयला बरें आतां आमी साक्ष आयकूंक या जायत गी मुगेली टेस्टमनी अशी आसलेली की 1 वर्स मायज जालें हांव घरा आसलेलो आनी जायते कोश्ट म्हजे सगळें येयले दूख जायते सगळें जायतें येयलें म्हजें पूण हांव रिट्रिटा गोंया आसतना एक दिसा वयतालो पूण म्हाका दिसलें म्हगे ही लायफान गाडी एक दिसा सर्विसींग करून म्हगे बरें सारकें जायना म्हण बरें जावपाना म्हणलें म्हाका एकलो गावपा मेळ म्हगेलो म्हणपाला मुलकी या म्हणपाला तिगे थिंग गॅरेजी 5 दिसा गॅरेजी थिंग व्हरया म्हणपा लागलो आनी तुगे गाडी सारकी आहा ती भितरल्यान भायल्यान इंजीन कितें बी जालें तें सगळें सारकें करून उडया म्हणपा लागलो हांवें म्हळें देवा हांव तुजे फुडें येता म्हगे गाडी घेवन तूं म्हळ्यार तूं रिपेर करपाक तूं कितें जालें तें तुका खबर आहा तुगे म्हगे गाडयेचें भितरल्यान भायल्यान सगळें तुका खबर आहा व्हील कितें जालां इंजीन कितें जालां सगळें भितरल्यान कितें आहा तें देव जाण आसलो म्हगेलें जेन्ना हांव गेले ते पाटी जाले 15 दीस जाले तेन्ना एक पाटी येलो देवान म्हाका टच केला आनी कितें भितरली गाय आसलेले तेजे म्हाका ते गाय देवान बांदले आनी म्हाका तेज्या पयलीं येयले तेन्ना म्हाका गॅरेजीन लायले तेन्ना म्हगेली तकली उसळपा लागली सर्विसींग देवान स्टार्ट केलें म्हगेलें आनी मागीर काबार येता आसतना उरलो सर्विसींग आनी न्हीद बीन पडना आसलेली आनी सारे घर काबार येता आसतना देवान सगळें म्हाका वद्दी हें केलें तें वाण जालो हें करून उडयलें तें क्लीन करून उडयलें तेजे भायर आनी इल्लो बारीकसो कचरो उरलो तो आयची कालच्या दिसा देवान म्हगेलो सगळो कचरो भायर मारलो आनी आयज पवित्र बोल म्हण देवा हांव वाकाणटा दिनवासता थँक्यू लॉर्ड जेस प्रेज द लॉर्ड ताळयो पटया आदले पटी तोरे तिरेक आयिल्लो ओके प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव सिल्वेस्टर हांव कुंदापूर थावन आयला 5 वर्सां आदीं हांव हांगा रिटायर्ड घेतलो सन्नावरेचे सद्दां आनी म्हाका एक बायला गांव तसाची म्हणली एक आशा आसली मागीर हांगा सन्नावर घेतलो आनी म्हज्या बऱ्या विजा पसत हांव मागतालो म्हाका आतां एक बरी विजा मेळ्ळा आतां हांव 5 वर्सां उपरांत हांव हांगा 2 म्हयन्याच्या रजेक आयिल्लो आतां 2 म्हयन्याची रजा काबार जाती आयली आनी 2 म्हयन्याच्या रजेंत 1 हप्त्याची रितीर हांगा हांवें केली हांव देवाक अर्घ दिता आनी तशेंच म्हाका जानेवारीच्या 6 तारखेर रिटर्न वचूंक आसा म्हजी पसत म्हाका आनी म्हाका 2 म्हयन्यांत 1 हप्त्याची रितीर करूंक देवान हांगा एक अवकाश दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हजें नांव एंटनी क्रास्ता कासरगोड आयला हांवें ऑगस्टांत फर्स्ट रेतीर केल्लें हांवें आनी ही सेकंड टायम आनी ऑगस्टांत रेतीर केल्ल्या टायमार म्हज्या मतीक एक भोगण आयली हांवें घालपाक वचूं जाय की या ओन बिजनेस स्टार्ट करचें की म्हणलें एक भोगणा म्हाका मतीर आयली त्या टायमार हांवें पाद्र्या कडेन विचारलें पाद्र्यान म्हळें तुजी खुशी कितें आसा देव कितें सांगता त्या रितीर तूं वच म्हळें त्या वेळार हांवें बिजनेस करचें म्हणलें आयडियार हांवें बिजनेस स्टार्ट केलें आनी लायसन्स आनी पुरा मेळ्ळें आनी हर एक काम हांवें लायसन्स करचें आनी त्या बिजनेस स्टार्ट करच्या टायमार म्हाका कितें करूंक जाय आसलें तें पुरा हर एक टायमार हांवें चिंतल्या टायमार म्हाका तें समा वेळार सगळें काम म्हाका तें पोंता पावूंक जालां आनी काम स्टार्ट करचें पयलें काल एक स्टार्ट करया लास्ट वीक हांवें स्टार्ट करया म्हणलें म्हज्या मतीर हांवें चिंतलें पूण वेता आसतना आज नाका फाल्यां म्हणलें मतीर तसलें बोगणां येता आसलीं त्या वेळार म्हाका बोगणां म्हज्या मतीक गेलें फर्स्ट रिट्रीटाक डिवेनाक या मुळकी या आनी रेतीर जाल्ल्या मागीर मुखलें काम सुरू करया म्हणल्या उद्देशार हांगासर आयला आनी म्हज्या कामाक गंचीस आडकलें नासतना जेजू क्रिस्त म्हाका जेजू कधीच हात सोडचो ना म्हणलें बरो असो खंडीत आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव आद्या पाटी पिरगाची थावन आयला म्हाका शुगराचे मस्त हें हाडलें सकाळी सांजेर इंजेक्शन खान हेजें हाडलें पोर हांगा आयल्या उपरांत हांवें इंजेक्शन हाडून थंय फ्रिजान दवरलीं नाजाल्यार म्हाका काणये नासतना तकली आनी पुरा गुंवताली हांवें थंय दवरल्या उपरांत हांवें आज मुसर काणी होना म्हाका तकली गुवाना काही हे जायना देवाच्या दयेन बरो आसा देखून हांव अर्घ दिता हांव आयलेट पिंटो बचपे पिरगेजीची म्हाका हांगा आयल्या उपरांत देवाच्या उतराचेर
गूढ समजूनी मेळ्ळे देवाचेर म्हजो भावार्थ मस्तू गुण जाला तशेंच म्हज्या काळजान मस्तू बें आसलें देवान तें उणें केलां आनी जेजूच्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत कशें वांटेले जावचें म्हूण म्हाका कळीत जालें तशेंच सुटावें कुमसार जावंक देवाचो आदार म्हाका मेळ्ळो त्या देखून हांव देवा काळजान तावन अर्गां दितां थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस म्हजें नांव क्रिस्टीन रस्किना हांव बंबयतान आयल्या आनी तें म्हजें भयण आमी हांगा पयले टायम आयल्या रिट्रीटेक आनी आमी भायर सरतना हांगा रिट्रीटेक येतना आमकां मस्तू अडकळ्यो आयल्यो आमकां येवंक जालें ना आमकां एअरपोर्टार सोडूंक ना येवंक आनी आमकां 2 फ्लायटां मिस जाली आमकां येवंक जालें ना आमी दनपारां पावचार आसल्या आमी रातीक 12 पावल्या आनीक आमकां हांगा येवन मस्तू उल्हास भोगलो आमच्या जिवनांत मस्तू बदलावण जाल्या म्हज्या जिवनांत आनी म्हाका मस्तू म्हज्या मोतीक समाधान जालें देखून देवाक हांव अर्गां दितां हांव पयले फावटी ह्या रेतेरेक येवचे मुलकी आनी कॅरिझमॅटीक म्हळ्यार म्हाका इल्लें पयस आसलें जाल्यार एका तरेचे फोर्स म्हळ्यार आमच्या कम्युनिटीन ती इल्ली आडकळी आसली आमकां येवंक जाल्यार सिस्टरांनी लास्ट मोमेंट वसा तुमची रेतेरी बरें करून करा म्हणून सांगलें आनी आज म्हाका वर्त संतोष आनी दादोसकाय भोगता देवान खंडीत म्हाका बेसावांनी भरला म्हणून थँक्यू जीसस प्रेज जीसस Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड हांव सिस्टर सेल्वीन ब्रिजिटायन सिस्टर कोडयाळ तावन आयल्या सिस्टरान सांगले बरी आमकां हे रतीर करूंक मस्त अडखळ आसले म्हाका देवान हे देणे फावो केल्ल्याक हांव ह्या दिसा अर्गां दितां आनी म्हजे टेस्टिमनी हांव दिवंक मुखार सरता म्हज्या जिणेंत कुमसाराच्या विशयांत मस्तू म्हाका समजणी आसा जाल्यार आमच्या इनर हिलिंग सेशनांत ह्या रेतीरेंत हांव भाग गेले वरवीं म्हजे कुमसारांत पातकां बोक्षिल्यार ते म्हाका मोतीन परतून ते येताले बोक्षी लागी म्हणून क्वेश्चन मार्क येवचे आसले घडये पूण हांव सतत भावार्थान पाती येता ह्या इनर हिलिंग सेशनांत जेजून म्हाका आपडला आनी म्हज्या बरे तरान कुमसार जावन कशें ती पातकां जेजू कशें ते बांदून उडयता आनी तो उडास दवरना म्हणचे सांगती म्हाका खंडीत कळीत जाला हांव जेजूक अर्गां दिता अर्गां तुका सोम्या जेजू Naso nani